Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आज मोपा एअरपोर्टाचे आंदोलन झालं. दुसरं मुख्यमंत्र्याचं स्टेटमेंट ऐकलो आणि हास्य काय रडचे हे मला दिसलंय. मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट दिलो की आम्ही किबर पैसे त्यांना देतात. आणि दुसरी गोष्ट, सरळ म्हणपाक बरें की किबर तुका रेट मेळटा म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक विचारता, फाल्यां सकाळी ताज्या घरा कडेन घरा वयल्यान जर रस्तो वता तो ते घर दितलो काय कितें? हांव मुख्यमंत्र्या म्हजो प्रश्न सार्वजनीक प्रश्न हो सुदीन दवळेकान मुख्यमंत्र्याक विचारलो म्हणून न्हय, फाल्यां सकाळी ताज्या घरा वयल्यान जर रस्तो वता आनी ताची गरज आसा तो पयशे चड मेळटा म्हणून ते घर दितलो काय कितें? हो म्हजो प्रश्न आसा. उगीच करचे ना, आज ताका जर खरेंच जमीन घेवपाक जाय जाल्यार ऑल्टरनेट जमीन तांकां दिवपाक जाय, शेतकऱ्यांक दिवपाक जाय. आनी तांकां कंपेन्सेशन 25 वर्सांचें दिवपाक जाय, एका आनी 2 दिसांचें न्हय, 25 वर्सांचें कंपेन्सेशन तांकां दिवपाक जाय. कारण 25 वर्सां तांकां लागलीं हें उत्पन्न काडपाक. हें सामकें म्हजी मागणी आसा. आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आनी दुसरे वटेन शेतकऱ्यांक तुमी खबर करता. आणि ऑस्टेरिटी मेकर जर म्हणता तुम्ही, जाल्यार तुम्ही आज पसून ऑस्टेरिटी मेकर्स किती घेतले सरकारातल्या लोकांनी ते आमकां सांगा, ते लोकांक सांगा, आमकां म्हणजे लोकांक सांगा आमकां जाय. आणि मगो पक्ष समर्थ आसा उरिल्ले 7 उत्सव करपाक. हांव दिवंक शकना. कितले उमेदवार ह्या फावट? ह्या फावटी आमी जवळ जवळ 18 मतदारसंघात ऑलरेडी काम चालू केला. जे उमेदवार आसा ते आमचे हे आसताले, हेही आमी डिसायड केल्ले आसात.